आमचो सुमी सोडवणदार जावन असलेल्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान तुमकां सुमेस्तांक नमान करता। मोगाच्या न्हू परच्या आयतारा आमी एक विशय जाणा जाल्या देवाच्या उतरा मुखांत देवान आमकां कळीत केला। संवसाराचे स्थापने आदींच देवाचें योजन कितें म्हणलें परच्या दिसा देवान आमकां फस्ट उतरा मुखांत कळीत केला। त्या देखून आज देवाचो निर्धार कदाळाय बदला ना। देवाचो निर्धार कदाळ बदलता की वा देव तो निर्धार बदलिता की देवाचें योजन कितें देवान केलां तें योजन देव बदलिना। मनीस जाल्ले आमी घेवचो निर्धार आमी बदलिता गी आमच्या निर्धारांत पश्चाताप आसा गी म्हणले विशय आमी आज पळोवया। कित्याक म्हळ्यार देव ताचो निर्धार बदलिना। देव कितें करिना ताचें योजन तें तो सांबाळटा। त्या योजना प्रकारांत आमी वसाचे त्या योजनांत आमी भरती जायचे म्हणले देवाची ती आलोचना त्या आलोचना प्रकार आमी वसाचे वय मू। आतां देवाच्या निर्धारान बदलावण आसा की बदलावण ना वय मू। आतां देवाच्या निर्धारान देवाच्या योजनान बदलावण ना म्हणून एक विशय आमी पळोवया। आतां जेजू बापा कडेन मागता कितें म्हणून मागता एक फावटी आमी आयकुया। देवाचो निर्धार बदलना म्हणल्याक हांगा आमकां स्पश्ट एक दाखलो आसा। कितें म्हळ्यार मार्काचो एवांजेल 14 वळ 30 आनी 2 तावन 30 आनी 6 पर्यंत। मार्काचो एवांजेल 14 30 आनी 2 तावन 30 आनी 6 पर्यंत। ಮಾರ್ಕನ ಸುವಾರ್ತೆ ಅಧ್ಯಾಯ 14 32ರಿಂದ 36 ತನಕ। आणि ते गेसेमनी नावाच्या एक मळ्याक येवन पावले। थंय आपल्या शिसांक तो सांगे लागलो, हांव मागणे करीसर तुमी हांगा बसा। आणि पेद्रूक जाकोबाक आनी जुवांक सांगाताक घेवन तो मुखार गेलो आनी दुखेस्त आनी खंतीस जावंक लागलो। आनी तांकां सांगे लागलो, म्हजें काळीज दुकान भरलां आनी हांव मरता अशें म्हाका भोगता। तुमी हांगा रावा आनी म्हजे सांगाता जागरण करा। आनी चिक्के पयस वचून तो धरणीर सर पडलो आनी साध्य जाल्यार ती कश्टांची घडी आपणा वयली उतरून वचूं म्हणून मागी लागलो। तो म्हणालो, हब्बा बापा सर संगती करूंक तुका साध्य आसा। म्हजे वयले संकश्ट निवार तरी पूण म्हाका जाय तशें न्ही बगार तुका जाय तशें। जेजू मागणें करता कितें म्हणटा, म्हजी कश्टांची घडी ही निवार बापा म्हूण मागणें करता। जाल्यार देव तें आयकता की मागणें? देव हें मागणें जेजूचें मागणें देव आयकता की? कित्याक आयकना? देवाचें योजन आसा। संवसाराचे स्थापने आदींच एक देवाचें योजन आसा। कितें? क्रिस्तान जेजून कश्ट सोसिजे आमच्या फातक्यां खातीर ताणें कितें करीचे? रगत व्हरयचे। त्या देखून संवसाराचे स्थापने आदींच अमोलीक रक्ता खातीर जेजूक विंचून काडलो। जेजून त्या अमोलीक रक्ता खातीर जेजूक विंचून काडलो। ते अमोलीक रगत कित्याक? आमच्या फातकाच्या बोगसाण्या खातीर। फातकाचे बोगसाणे कोणाक? एका फातक्या खातीर। त्या देखून संवसाराचे स्थापने आदींच केल्लें योजन आसा देवाचें। त्या देखून जेजू निवार म्हूण मागणें करता। कित्याक जेजूचें मागणें देव आयकना म्हणून गी? आयकता वय मू। जेजूचें मागणें देव आयकता जाल्यार तें एक योजन आसा, देवाची खुशी आसा। त्या देखून जेजू कितें म्हणटा, म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावंक साध्य जाल्यार तुका साध्य नासलेलें खंयचेंय ना वय मू। देवाक असाध्य म्हळ्यार खंयचें आसा गे? ना। जेजू तेंच म्हणटा तुका असाध्य म्हळ्यार खंयचें ना, तुका सर संगती साध्य आसा। हे म्हजे वयले कश्ट तूं निवार म्हणटा जाल्यार म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी। ते कश्ट देवान निवारले गे? निवारूंक ना। कित्याक? देवाचें योजन आसा। त्या योजने प्रमाणे देवान एक निर्धार घेतला, तो निर्धार तो बदलिना। ह्या विशयान तो बदलिना। संवसाराची स्थापने आदीं केल्लो तो निर्धार ते योजन देव बदलिना। जाल्यार ह्या संवसारांत आमी करचो निर्धारांत आमी पश्चाताप पावता गी वा आमी केल्लो निर्धार आमी बदलिता गी। आमी कितें कुडीच्या उद्रेकान कितें करता गी म्हळ्यार आमी निर्धार घेता एकच फावटी, मागीर कितें जाता, मागीर सुरसुरता आमी।
मागीर कितें जाता आमचें तें पश्चाताप येता हे नाका अशें करूं नजो आसलें हांवें कितेंगी हांवें केलें म्हणून आमी पश्चाताप पावता तर देवाच्या उतरांत आमी पळोवया आतां जुदास आसा आनी एक निर्धार घेतला वय मू कितें निर्धार घेतला जेजूक दर दिजे वय मू कितल्या पयशांक 30 नाण्यांक जेजूक दर दिता म्हणून ताणें एक निर्धार घेतला वय मू ह्या निर्धारान तो सक्सेस जाला की फेल जाला आता आमी पळोवया उतरां मुखांतर आमी पळोवया मातेव सवांजेल आवाजवर 20 आनी 10-15 एक पटी आमी आयकोवया मातेव सवांजेल ಮತ್ತಾಯನ ಸುವಾರ್ತೆ ಅಧ್ಯಾಯ 26 10ರಿಂದ 15 Matthew chapter 26 verse 15 हांव 14 आनी 15 हांव वाचता पळया उपरांत 12 एकलो जुदास इस्कारियोत नांवाचो प्रधान याजका सरशी गेलो आनी म्हणालो हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात तांणी ताका रुपयाची 30 नाणी मेजली आनी त्या दिसांत हांव ताका दर दिवंक एक बरो संदर्भ तो सोदतलो पळया ह्या आनी एका पयशा खातीर एक निर्धार घेतला साबारपटी आमी एका खंयच्याय एक वस्तूंच्या फाटल्यान पडून ह्या पयशांच्या आशेन आमी एक निर्धार घेता आनी तशेंच ह्या पयशांच्या आशेक एक निर्धार ताणें घेतला कितें घेतला ताणें जेजूक धर्म दिता 30 नाण्यांक वय मू हाका कितें आसा आशा आसा आमचे तें एक कितें आशा आसा त्या आशे वरवीं आमी कितें करता एक निर्धार घेता ह्या संवसारांत आमी तशेंच साबार बिजनेसांक घालता बिजनेस वय मू त्या बिजनेसांत आमी सोलवाता कित्याक आमचे भितर एक आशा आसा त्याच रितीन ह्या जुदासाक एक भितर आशा आसा ह्या आशे वरवीं ह्या पयशांच्या आशे वरवीं वो कितें करता जेजूक धरून दिवंक मुखार सरता असो निर्धार सारको गी न्हय गी म्हूण पळोवचें जाल्यार आवाजवर 27 मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 1 मातेव सवांजेल आवाजवर 27 ओळ 1 तानो वाचता पळया मतायन सुवार्ते अध्याय 27 1ರಿಂದ सकाळ जाताच प्रधान याजकांनी आनी जुदेवांच्या मातबाऱ्यांनी जेजूक जिवेशी मारचो म्हूण थाराव घेतलो उपरांत तांणी ताका खोडो घालून रोमी अधिपती अधीन केलो तोवळ ताका फाराधीन केल्लो तो जुदास जेजूक मरणाचें फर्मान दिल्लें तें पळोवन आपल्या अंतस्करणाचे खांतोवणेन विरार जालो आनी रुपयाची 30 नाणी प्रधान याजकांक आनी मातबाऱ्यांक दिवंक म्हूण फाटी व्हरून गेलो तो म्हणालो हांवें पाप आदारलें निरापराधी रगात हांवें विकृत केलें पूण ते ताका जाप दिवन म्हणाले आमकां तें पडोवन वचोंक ना तुमचो तें पळोवन घे तितल्यार ताणें रुपयाची नाणी देवळांत उडयली आनी वचून घालपास घेतलो आनी कालें गेलें एक निर्धार घेतलो आतां तो पश्चाताप पावता आमी तशेंच एक निर्धार घेवन आखरेक पश्चाताप पावचे स्थितीर आमी आसा गी पश्चाताप पावल्या गी आमी कितें एक जागो काणकोणचे पयलें वा आमचे खाजारी जिवीत मुखार सरच्या विशांत हाचे सकट आमी एक निर्धार कसो आसता आमी कितें एक बिजनेस करच्या पयलें कितें आमी बांदच्या पयलें कितें आमी खाण घेवच्या पयलें आमचो निर्धार हो सारको गी आखरेक आमकां खंय व्हरून पावयता आखरेक आमकां दुखाक पावयता गी आमकां आंतू संतोश आसा गी हे आमी पळयचे आंतू संतोश आसा गी वा पश्चाताप आसा गी आखरेक आमची स्थिती कितें जावंक पावतली हे सकट आमी निर्धार घेताना आमी पळयचे आसले हांगासर जुदासान कितें केलें एक निर्धार घेतिल्लो आनी कांय चिंतूंक ना ताका दर दिल्यार जालें म्हाका पयशे मेळटात न्हय म्हाका पयशे मेळ्ळ्यार पुरो ताका एक दाखोवचें दर दिवचें वत्तू म्हणून ताका दर दिवचें म्हणून त्या रितीन आसलो ताका कितें जालें आतां हाका जिवेशी मारूंक व्हरतात त्या देखून तो म्हणटा हे निरापराधी रगात हांवें वारयलें हे निरापराधी रगात हांवें पाप आदारलें हे निरापराधी रगात हांवें कितें केलें गे ताणें राव 1 मिनीट तो म्हणालो हांवें पाप आदारलें निरापराधी रगात हांवें विकृत केलें निरापराधी रगात हांवें विकृत केलें विकलें वय मू 30 नाण्यांक पश्चाताप पावलो वय मू उपरांत कितें केलें घालपास घेतलो आनी एक आमी दाखलो पळया वेचीक पुताची ओपार वय मू हांतू एक पळया वो कितें करता पळय असली परिस्थिती आमची आसा गी ह्या संवसारांत
आम्ही सगळे असले सारखे करणं साजे एकचवटी कसले निर्णय घेऊन सोनी आम्ही चिंतीचे चिंतून निर्णय घ्यायचे देवान चिंतून निर्धार केला गे ना तानेच केला तो निर्धार देवान संसाराच्या स्थापने आधीच जेजू पिंसला होय मग ही सभा पिंसल्या ताचे ते आम्ही जेजू ख्रिस्तात भुरगीं जायचे म्हणून संसार स्थापन आधीच देवाचे योजन संसार स्थापन झाल्या मागीर आमचे जनन झाल्या मागीर देवाचे योजन न्ही आमचे जनन जावनच्या पयलें सगळें योजन आसा त्या योजनांत आज आम्ही आसाव त्या योजनांतच आम्ही आसा जे म्हणून देवाची खुशी जावन आसली त्याच प्रमाणे त्याच योजनांत आम्ही आज आसाव त्या देखून हांगासर ह्या संवसारान धाकटे धाकटे निर्धार घेवंक आमी चलवता आमच्या कुडीच्या उद्रेकान आमी कितें करता निर्धार घेता त्या देखून आमी चलवता निर्धारांत त्या देखून ह्या निर्धारांत आमी चलवंक नजो त्या देखून वेंचीक पुताची वापर आमी आयकोवया आवाजपर 15 वळ 11 लुकास एवांजेल आवाजपर 15 वळ 11 लूकನ ಸುವಾರ್ತೆ ಅಧ್ಯಾಯ 15 11ರಿಂದ लूक चॅप्टर 15 वर्स 1 to 1 वर्स उपरांत हांगा वयर रेडिंग आसा कितें आसा वेंचीक पुताची ओपार जेजू ओपारी उलयल्या ह्या ओपारी मुखांतर आमकां अर्थ जायचे समजाचे म्हणून हे ओपारी जेजू उलयला त्या देखून ह्या ओपारी मुखांतर जेजू कितें उलयता एक फावटी आमी समजाचे हे संवसारांत अशें घडटा घेवन पळयचे आतां हांगासर कितें घडलां म्हळ्यार ते ह्या संवसारांत घडटा कितें अशें ह्या रितीचो निर्धार करून आमी चलवाले हांगी चलवता हांगी म्हणून आमी पळयचे कितें पळया उपरांत तो सांगे लागलो एकल्या मनशाक 2 पूत असले आतां जेजू सांगता कितें सांगता उपरांत तो सांगे लागलो एकल्या मनशाक 2 पूत आसले तांचे मदले एक धाकट्यान आपल्या बापायला कशें म्हणलें बाबा म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी म्हजे कितो वांटो आसा तें म्हाका दी आनी बापायन तांकां आस्त वांटोवन दिली बापाय काय म्हणना आस्त वांटोवन दिता पुतान एक निर्धार घेतला वय ताची आस्त आसा ताका दिजे हांवें दिवंक आसा त्या देखून ताणें एक निर्धार घेतला जाल्यार हांव तो दिता ताणें एक घेतला निर्धार ताका वांटून दिता वांटून दिली चड दीस गेले ना धाकट्या पुतान आपल्या आस्त बदीक पुरा विकले आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवांक भायर गेलो उपरांत थंय मस्तेन जियोवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो मस्तेन जियेला आल्ले दुडू पुरा विबाड केला उबेड केलो ताचे लागीं आसलेले सगळे होगडावन काबार जाताच त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो तो आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन सांपडलो देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक रावलो ताणें ताका आपल्या शेताभाटान दुकरांक सोरोंक धाडलो दुकरांनी कांवचे सांगोपुनी कावन आपले पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें तरी पूण कोणेय ताका कांय दिलें ना शेकी ताका भूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरता हांव आतांच उठोवन म्हज्या बापाय सरशी वेता आनी म्हणटा बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून हांव योग्य न्ही म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हणून लेख आतां कितें म्हणटा हाका भूत आयल्या आस्त बदीक बापायन दिल्या वांटून दिल्या आनी विकल्या आनी वो मस्तेन जिवन सगळ्या होगडायलां आखरेक दुकराचे काम करन थंय कितें म्हण मेळ्ळ्यार खावन जियेता म्हण तसो आसतना हाका उडास येता कोणाचो हो सांबाळाचे म्हज्या बापायच्या घरांत सांबाळाचे मनीस आसात बरे खातात जेवतात पियेतात ते सगळे आसात हांव हांगा कितें करन आसा म्हणून बापाय सोडास येताना तो फाटी येता पळय मू कितें जालें आनी कितें गेलें वो आतां पाश्चाताप पावता आनी एक निर्धार घेतलेलो त्या निर्धारांत वो फैल जाला वय मू त्या देखून ह्या संवसारांत आमी निर्धार घेवन अशें ह्याच रितीन आसावंगी आमी पळयची आमी आजकाल आत्मीक रितीन निर्धार घेतला वय मू वो सारको गी सारको न्ही गी आमकां दृढ पातयेनी आसा जे हातूंत या आत्मीक रितीन आमी घेतल्या ह्या निर्धारांत आमकां संतोष आसाचे समाधान आसाचे कोणी कितलें कांय उलयल्या रे कोणी कितलें कांय सांगल्या रे आमचें समाधान आमी होगडावंक नजो तर आमी आमचो निर्धार सारको आसा म्हणल्यार आमी समाधान होगडायता जाल्यार न्ही गे आमचो निर्धार सारको ना म्हणल्यार
तांणी कितें म्हणटात आनी कितें म्हणटात म्हणून आमी करूंक गेल्या कितें जाता आमचें समाधान आमी होगडायता। त्या देखून जेजू म्हणटा तुमी निर्धार घेता आसतना पयले चिंतीचे, चिंतूंक आसा। त्या देखून जेजू कितें सांगता पळया, लुका सवांजेल आवसवर 14 ओळ 20 आनी 8, लूक चॅप्टर 14 वर्स 28। आता जेजू सांगता पळया पयले आमी चिंतीचे की आमी चिंतिनासतना निर्धार घेता, त्या देखून आमी कितें जाता फैल जाता, त्या निर्धारांत सोलवाता। आता जेजू कितें म्हणटा एक फावटी आमी आयकुया, तुमचे पैकी कोणी एकलो एक बुरूज बांदूंक अपेक्षिता जाल्यार ते आखेर करूंक आपणा लागीं आस्पाद आसा की ना हें समजून पयलेच बसून गरज आसलेल्या कर्साचो अंदाज करता न्ही। म्हळ्यार एक बुरूज बांदूंक एक कट्टाड बांदूंक सुरू करचें जाल्यार तें आखेर करूंक जायत गी, म्हजे कडेन ताचे तितलो दुडो आसा गी, तें संपूर्ण करूंक जायत गी म्हणून चिंता गिना। तर आमी कित्याक निर्धार घेता आसतना चलवता ना, तर बुन्याद घाल्या उपरांत खांब आखेर करूंक ताका तांक ना जायत जाल्यार पळयतले सकट ताका खेंडून ह्या मनशान बांदूंक सुरू केलें पूण आखेर करूंक ताच्यान जालें ना, ह्या मनशान बांदूंक सुरू केलां आखेर करूंक हाचे वयर जालें ना म्हणून कितें करतले आसतले वय मू आनी बांदूंक गेलो व्हडले व्हडले बांदया म्हणून गेलो जाल्यार हाचे वरवीं जावंक ना म्हणून ते आसतले केणटले। अथवा कोणी राय दुसऱ्या एक रायाचेर झुजोंक वेता जाल्यार 10,000 शिपाय घेवन 20,000ची फौज हाडून येतल्याक आपणाच्यान मुखार रावंक जाता की ना ते पयलेच बसून आलोचन करिना जायत गी। म्हळ्यार 20,000ची फौज पळया, अथवा कोणी राय दुसऱ्या एक रायाचे झुजोंक वेता जाल्यार 10,000 शिपाय घेवन 20,000ची फौज हाडून येतल्यांक वो 10,000 शिपायांक घेवन 20,000 मुखार आसात तांचे कडच्यान लढायक वा झगड्याक गेल्यार घेवन 20,000ची फौज हाडून येतल्याक आपणाच्या मुखार रावंक जाता की ताका मुखार रावंक जायत गी ना घेवन पयले तो चिंतिना गी। कितें करता तो ते जायना म्हणून चिंतून कितें करता तो पयलेच राजी संधान करता वय मग ते जायना तर आमी चिंतीचे आमचे वरवीं जाता की जायना गी। आतां मोगाच्या न्हू हें सकट आमी संवसारी रितीन पळयलें वय मग आतां आमी पळयलें। आतां आत्मीक रितीन तीर्मान तुवें घेजें, कोणेय तुका सांगचें न्ही। आत्मीक रितीन तीर्मान घेतना कोणेय तुका सांगोंक ना, कित्याक आत्मीक रितीन तीर्मान घेतना कोणा कडेन विचारचें न्ही, कोणें तुका सांगचें न्ही। कित्याक म्हळ्यार तुज्या हातांत म्हज्या हातांत कितें दिलां देवाचें उतार हांगा आसा, स्पश्ट आसा देवाचें उतार कितें म्हणटा हें तुवें आयकचें। हें तुवें आयकलें नंतर तुजें थंय कितें उपजाता भावार्थ उपजाता, भावार्थ उपजाल्यार तुका तीर्मान करूंक जाता। तुका भावार्थ नासलेले वरी तुका तीर्मान करूंक जायना आत्मीक रितीन। तो एक सांगता वो एक सांगता, म्हजी आवय एक सांगता, म्हजो बापूय एक सांगता, म्हजो भाव एक सांगता, म्हजी भयण एक सांगता, म्हजो पास्टर एक सांगता, पास्टर म्हणटा तशें नाका अशें नाका म्हूण सांगता। त्या रितीन आमी कितें करता आमचो भावार्थ दंडळता, आमकां कितें ना भावार्थ ना, हें सारकें वय गी न्हय गी, आमी घेतलो निर्धार सारको वय गी न्हय गी म्हणलें आमचें तें कितें जाता भितर गलबिली करता। अशें जावंक नजो, आमी घेतलेलो निर्धार सारको वय गी न्हय म्हणलें आमी उतरां मुखार तशें आमी दाखोवन दिवचें, आमच्या करण्याने आमी दाखोवन दिवचें आमचो निर्धार सारको म्हणलें। त्या देखून आत्मीक रितीन निर्धार घेतना कोणाय कडेन विचारचें न्हय। देवाचें उतार तुज्या हातांत आसा, देवाचें उतार सत वय फोट न्ही, देवाचें उतार सत जावन आसा। सत कितें आसा तें अंतू आसा। उरलो हाच्या बायलो येवन तुका कितें सांगता जाल्यार तो फटकी रो म्हणून सांगाचें। कित्याक म्हळ्यार हांगा सत आसा, बायलो सांगता ना ना तशें न्ही अशें, तें गरज ना हें गरज आसा, तें सकट सांगतना आमी कितें जाता आमी देवाचें उतार हांगासर पळय। आतां आमी आत्मीक रितीन पळया जेजू एक विशय सांगता हांगा लुका सवांजेल आवास्वर 9 ओळ 50 आनी 9, लुका सवांजेल आवास्वर 9 ओळ 50 आनी 9, लुकान सुवार्ते अध्याय 9 59 वाक्य 59। आतां जेजू एकल्याक म्हणून म्हजो फाटलाव कर, तो कितें म्हणटा पळया लूक चॅप्टर 9 वर्स 59। आनी एकल्याक म्हळें तूं म्हजो फाटलाव कर। तोवळ ताणें जाप दिली, सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यान पुनी म्हाका अवकाश दी।
पूण जेजून ताका सांगलें, मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावंदी, तूं वोस आनी देवाचें राज प्रगट कर. तिसरो एकलो म्हणालो, सायबा हांव तुजो पाटलाव करतां, पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून येतां. जेजून ताका सांगलें, नांगराक हात दिवन फाटीं पळयतलो देवाच्या राज्याक योग्य न्ही. नांगराक हात दिवन फाटीं पळयतलो म्हणजे देवाच्या राज्याक योग्य न्ही. वो कितें म्हणटा, हांव म्हज्या घरच्यांक वचून आदेवस म्हणून येता. जेजूचो पाटलाव करूंक तूं फाटीं घरा येताय जाल्यार, तुज्या आवय बापा कडेन विचारून येताय जाल्यार, आवय बापायनी नाका म्हळ्यार तूं कितें करताय? पाटलाव करिनाय गे जेजूचो. तांणी नाका म्हळें, तुज्या एकल्या पास्टरान नाका म्हळें, तुज्या आवयन नाका म्हळें, तुज्या बापायन नाका म्हळें, तुज्या भावान नाका म्हळें, तूं कितें करताय? निर्धार बदलिताय गे. तुवें एक निर्धार घेतलाय, जेजूचो हांवें पाटलाव करीचे, हांवें आज देवाचे उतार आयकून पवित्र स्नान घेचे म्हणून हांवें निर्धार घेतला. ना हांव घरा विचारून येता घेजे गी नाका गे. तांणी नाका म्हळ्यार तूं कितें करताय? त्या देखून आत्मीक रितीन निर्धार तुजो. आत्मीक रितीन निर्धार घेवंक आमचे भितर देवान तें फावार दवरलां, तें आसा आमचे भितर. तें आत्मीक रितीन निर्धार घेवंक. आतां तूं म्हणटाय हांव पवित्र स्नान घेवंक येता आसतना ना, हांव आतां म्हज्या व्हडल्या सेवकाक विचारतां, म्हज्या आवयक बापायक हांव घरा वेता आनी विचारता. तांणी नाका म्हळ्यार तूं कितें करता? तर जेजूचो पाटलाव तो करिनाय गे. ताकाच नांगराक हात दिवन फाटीं पळयतलो देवाच्या राज्याक योग्य न्ही. त्या देखून देवाच्या राज्याक योग्य म्हणून आमकां देवान आपयलां. ह्या संवसारान साबार जण नात गे. आमकां देवाच्या राज्याक योग्य म्हणून आमी आपयला, तर आमी कशें आसाचे? आमी आनी मुखार वचाचे, फाटीं वेचे न्ही. आमी उर्बेवंत जायचे. नाजाल्यार कितें जाता? देवाच्या राज्यांत देव भायर घालता. तूं थंडी न्ही, उणी न्ही, शेळमोडो, तुका म्हज्या तोंडांत हांव उडयता म्हणटा. त्या देखून देवाच्या राजांत आसलेले आमी एक तीर्मान निर्धार घेवन आयल्या आनी आमी मुखार वचाचे. त्या निर्धारान फाटीं वचोंक ना. त्या देखून हांगा जेजू म्हणटा कितें, नांगराक हात दिवन फाटीं पळयतलो देवाच्या राज्याक योग्य न्ही. वो कितें म्हणटा, हांव घरा वचून येता सांगून येता, तो येना. तसलो मनीस देवाच्या राज्याक योग्य न्ही म्हणल्यार तो देवाच्या राज्याक येना. म्हणल्यार तुजो निर्धार आत्मीक रितीन तुवेंच घेजो तो निर्धार. देवान संसाराच्या स्थापने आदींच एक निर्धार घेतला. ताणें कोणा कडेन विचार निर्धार घेतलेलो न्ही, ताच्याच कुशेचो निर्धार तो. त्या देखून आमकांय तशेंच एक आत्मीक रितीन निर्धार घेवंक आमी संवसारी रितीन 4 जाणां कडेन विचारने एक निर्धार घेवयेत. आमकां एका बिझनेसा विशयान आमकां माहीत ना, आमी एक 4 जाणां कडेन विचारून आमी घेवन हें कशें जाता, अशें केल्यार अशें कितें, अशें केल्यार कशें म्हणून आमी विचारून एक निर्धार घेवयेत 4 जाणांक विचारून. जाल्यार आत्मीक रितीन तुवेंच निर्धार घेवचे. तुवें 4 जाणां कडेन विचारचें न्ही. 4 जाणां कडेन तूं विचारूंक गेल्यार 4 जण 4 रितीन तुका सांगतात आनी तूं देवाच्या राज्यांत येनाय. तसलो देवाच्या राज्याक योग्य न्ही म्हूण देवाचे उतार सांगता. त्या देखून आज देवाचे उतार आयकून तुवें देवाच्या राज्यांत भितर येचे. देवाच्या राज्यांत योग्य जाल्ले आमकां देवाच्या राज्यांत हाडलेले आमकां आमी आनी कितें करूंक आसा? आनी आमी मुखार वचूंक आसा. आमी ह्या देवाच्या राज्यांत आसतना भायरतान आमकां खेळटले, उलयतले, आमची खेळकुलां करतले, मास्करी करतले, साबार जण आसोंक पुरो. जाल्यार आमी देवाच्या राज्यांत आसोंक जाल्यार आमकां सांबाळटा कोण, राखता कोण? आमकां देवच राखता, सांबाळता. त्या देखून आमी आत्मीक रितीन निर्धार घेतना कितें करून वचो? कोणा कडेन विचारचें न्ही. जाल्यार हांगा जेजूचो पाटलाव कर, म्हजो पाटलाव कर म्हण सांगलें जाल्यार तांणी साबार कारण दिली. तशेंच जेजूचो पाटलाव सगळ्यांक करतात गे म्हळ्यार सगळ्यांक जेजूचो पाटलाव करूंक जायना. सगळ्यांक जेजूचो पाटलाव करूंक जायना. त्या देखून थोडींच आसात विंचून काडले. कित्याक? सक्कट जेजूचो पाटलाव करिनात, करूंक जायना. आतां पळया करूंक जायना म्हणून जुवांव सवांजेलावस्वर 6 कित्याक करूंक जायना? जेजूचो पाटलाव कित्याक करिनात गी म्हळ्यार आतां आमी आयका. जुवांव सवांजेलावस्वर 6 वळ 60. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 60. योहानान सुवार्ते 6ನೇ अध्याय
60 वाक्य. जेजूच्या शिसामधले 7 जण हे ऐकून म्हणाले, हे उलोवणे विपरीत झाले. ते ऐकून कोणाक जायत? हांगा कितें म्हणटात, हे उलोवणे विपरीत झाले. देवाचे उतार विपरीत झाले. कोणाच्यान जायत? कित्याक जायना आमकां देवाचे उतार आयकोंक? आमचो एकलो दुस्मान आसा. कोण तो दुस्मान? हो दुस्मान कोणी न्ही. आमचो दुस्मान आमची कूडूच आमची एक दुस्मान जावन आसा. ही कूड कितें म्हळ्यार देवाचे उतार आयकोंक सोडिना, देवाचे उतार आयकोंक स्वीकार करूंक सोडिना. ही कूडूच आमची एक दुस्मान जावन आसा. देवाचे उतार आयकताना आमकां न्हीद येता. देवाचे उतार आयकोंक या म्हळ्यार साबार खाराना दिता. कोण दिता? ही कूड दिता. ही खंयच्याक विरोध जावन आसा? देवाक म्हळ्यार संवसाराच्या आलोचनान देवाच्या आलोचनाक विरोध जावन आसा. ही कूड आहा पळया, आमकां कितें करता? देवातावन पयस करयता. ह्या कूड अस्कत. आत्मो तयार आसा तें खरें, कूड अस्कत म्हूण जेजून सांगलें वय मू. कित्याक? ही कूडूच आमची दुस्मान जावन आसा. हांवें बरें करूंक सोदल्यार म्हज्यान बरें करूंक जायना. म्हजे थंय भितर मन आसा बरें करीचें. हांवें कितेंय देवाच्या राजा खातीर करीचें म्हणलें मन आसा, करूंक जायना. कित्याक? ही कूड सोडिना. त्या कुडीक आमी कंट्रोलान दवरीचें. आतां कुडीन आमकां कंट्रोलान दवरलां बरी आसा वय मू. कुडीक आमी कंट्रोलान दवरीचें जाल्यार ही कूड आमकां कंट्रोल करनासा ना वय मू. खंय देवाचे उतार आयकोंक या, देवाचे उतार आयकया म्हणटाना खालांगी कितेंगी आमकां आडकळ करता. ही कूड आडकळ करता, आमची भूक आडकळ करता, वा कितेंय एक ही कुडीक कूड आडकळ करूनच आसता आमकां. त्या देखून ही कूडूच आमची एक कितें जावन आसा? दुस्मान जावन आसा. ह्या विशयान ती मागीर आमी उलोवया. कूडूच आमची दुस्मान घेवन. त्या देखून हें उलोवणें विपरीत जालें. कोणाक आयकोंक जायत? आतां जेजूचो पाटलाव केले 7 जण आसात. ते कित्याक पाटलाव केला म्हूण जेजूच सांगता. तुमी म्हजे उतार आयकले देखून न्ही, तुमी पोट भरचे इतले केले देखून तुमी म्हजो पाटलाव कर, म्हाका सोदून आसा तुमी म्हणटा वय मू. देवाचे उतार आयकून न्ही तुमी आयिल्ल्यात. तुमकां जाय तितले खावंक मेळ्ळें देखून, त्या देखून खावंक मेळच्या खातीर खाना खातीर तुमी म्हाका सोदून आसात. आज हे 7 जण जेजूक उपयोग करनासात. कित्याक? संवसारी रितीन. त्या देखून देवाचे उतार म्हणटा कितले कोरिंथकारांक बरयल्लें पयले पत्र 15:9 न्ही गे कितें पळया. कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र 15:19 कोरिंथದವರಿಗೆ ಬರೆದ ಪತ್ರಿಕೆ 15ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 19ನೇ वाक्य. ही जिनी मात्र लेगून क्रिस्तात तुमी बरवसो दवरता जाल्यार आमची गत हेर सगळ्यां परस चड निर्भागीपणाची. म्हळ्यार आमी ह्या संवसारांत ही जिनी म्हळ्यार ही संवसारी जिनी मात्र लेगून क्रिस्तांतय तुमी बरवसो दवरला जाल्यार ह्या संवसारांत म्हाका अभिवृद्धी जाता. ह्या संवसारांत म्हाका कितेंय मेळटा. हांवें जेजूक सत्य आणल्या वरवीं म्हाका अभिवृद्धी जाता, हांव ग्रेस्त जाता म्हणून ही संवसारी जिणीक मात्र लेगून तुमी क्रिस्ताचेर बरवसो दवरल्यार जाल्यार तुमी कितें गे? आमची गत हेरां सगळ्यां परस चड निर्भागीपणाची. आमी कोण जावन आसा? निर्भागी जावन आसा. त्या देखून जेजू कोणाक फोर्स करिना. जेजू कोणाक फोर्स करता गे? येतेल्याक स्वागत करता, येनातल्याक कांय फोर्स करिना, कांय सांगना. तेंच सांगासर जेजू उसारता पळया. जुवांव एवांजेल 60:60. जुवांव एवांजेल 60:60. जॉन चॅप्टर 6:66. हे जेजूचे उतार विपरीत जाले तांकां. हे आयकोंक कोणाक जायत म्हूण तांणी सांगलें वय मू. हाच्या उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले 7 जण ताचो सांगात सांडोवन फाटी भरताले. ताचो सांगात सांडोवन फाटी भरताले. थवळ 12 जाणांक जेजून म्हणे तुमी वचोंक सोदतात गी. ते गेले तुमी येतात गी, तुमी येतात गी. जेजू काय तुमी वचनाकात, ते गेल्ले बरे तुमी वचनाकात म्हळें गे. तुमी येतात गी. सिमोन पेद्रोन ताका जाप दिली, सोमिया आमी कोणास अशी वचूंक? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. निजायके देवाचे उतार आयकून त्या प्रमाणे चलतात. ते हे उतार सांगूंक शकतात कोणा लागीं? तुजे लागीं आसात
उतरां सासनीक जिविताची आमी कोणा लागीं वचूं सोम्या, कोणा लागीं वचूं आमी? साबार जण सांगून घे तुमी येतात की जेजू कोणाक फोर्स करिना. त्या देखून लुकास एवांजेल 18:18 लुकास एवांजेल 18:18 लूक चॅप्टर 18 वर्स 18. एक पोवटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल कर म्हळें, बऱ्या मेस्त्री सासनीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो म्हूण कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव. उपादेश खंयचे तूं जाणाय. क्रोधवार करिनाका, जिवेशी मारिनाका, सोरी नाका, फोर्साक सांगिनाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. त्या मनशान जाप दिवन म्हळें, हे सर उपादेश म्हज्या भुरग्यापणार तावनसो हांव पाळना येयलां. इतलें आयकून जेजून ताका म्हळें, तुवें करी जाय जाल्यार एक मात्र उणें आसा. तुजें कितें आसा तें सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटोवन दी. सरकार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. ही उतरां आयकतच तो कंतीश जालो, कित्याक तो विशेष ग्रेस्त जावन आसलो. पळया, तुजें सगळें वीक आनी म्हजो पाटलाव कर म्हणे. हय मू जाल्यार ग्रेस्त त्या अधिकाऱ्यान जेजूचो पाटलाव केलो की, त्या ग्रेस्त मनशान जेजूचो पाटलाव केलो की ना? जेजून कितें म्हळें गी, फोर्स केलो गे, करूंक ना. वय मग त्या देखून कोणी फोर्स करिनात. त्या देखून आपोस्तल कितें म्हणटात एक वटेन आमी आयकुया. आपोस्तलांची कृत्या 13 वळ 40 आनी 6. आपोस्तलांची कृत्या 13 वळ 40 आनी 6. Acts chapter 13 verse 46. तितल्यार पावल आनी बार्नबास कांय फाटीं फुडें करिनासतना तांकां धैर्यान अशें सांगी लागले, देवाचे उतार पयले तुमकां कळीत करची गरज आसली, पूण तुमी ते इन्कार करन सासनीक जिवीत जोडूंक तुमकां फावो न्हय म्हूण लेखतात जाल्ल्यान आमी तुमकां सांगताव आनी हेर जातीच्या लोकां थंय परतात. हांव कितें करतात हे? आतां पयलें देवाचे उतार पयले तुमकां कळीत करची गरज आसली, जुदेवांक ते कळीत करची गरज आसली, पूण तें तुमी इन्कार करन सासनीक जिवीत तुमकां फावो न्हय म्हूण लेखता जाल्ल्यान आमी तुमकां सांगताव. आतां हें सासनीक जिवीत फावो न्हय म्हूण लेखता जाल्ल्यान तुमकां आमी सांगताव. तांकां कांय फोर्स करिनात. कोणायक आमी खंयच्या विशयान फोर्स करचे न्ही. तांणी जावनच देवाच्या राजाक येजे. तांणी जावन देवाचे उतार आयकून देवाक सत मानिचे, जेजूक सत मानिचे. जेजूक सत मानून कितें करीचे? पवित्र स्नान घेवंक तांणीच मुखार येजे. आमी फोर्सान व्हरून तांकां दवरचे न्ही. तांणी जावन येजे. तांकां हें उतार आयकशें आमी करीचे. आमचें काम कितें? हें उतार तांकां पावाशें करीचें, तितलेंच आमचें काम. फोर्स करून कोणायक आमी हाडूंक जायना. त्या देखून हांगासर म्हणटात, आतां आमी तुमकां सांगताव. आतां तुमी योग्य न्हय म्हूण लेखलां, हें सासना जिवीत आमकां नाका म्हूण तुमी लेखता जाल्यार तुमकां आमी सांगताव आनी हेर जातीच्या लागीं आमी वेताव. तितलेंच जेजून तेंच केलें. वय मग तुमी वेतात गी. ते सगळे सांडून गेले, तुमी वेतात गी म्हण सांगतात. तांणी गेले जाल्यार जेजू काय तांकां फोर्स करता गे, वचा. वय मू तुवें जावन सत मानून येजे. तें देवाक मानवाता मेसवाता. तुज्या काळजांत देवाक तुवें जागो दिजे जाल्यार तुवें जावनच मुखार येजे. कोणाच्या फोर्साक तुवें मुखार येवचें न्ही. कोणें सांगला देखून तुवें पवित्र स्नान घेवचें न्ही. कोणें सांगला देखून तुवें देवाचे उतार आयकुचें न्ही. खुद्द देवाचे उतार आयकून तें सत मानून तुवेंच मुखार येजे. म्हज्या पातकाच्या बॉक्सान जोडच्या खातीर हांव पवित्र स्नान घेता म्हणून तुवेंच मुखार येजे. कित्याक हें संवसाराचें स्थापन हादींच देवाचें योजन आसा तें समजून त्या देवाच्या योजनांत आमी येजे. त्या योजनांत आसल्यार मात्र आमकां बाचावी. त्या योजनांत आसल्यार मात्र आमी सुरक्षीत आसताव. नाजाल्यार कितें आमी सुरक्षीत न्ही. आमी साबार जण सुरक्षीत आसाव म्हणून चिंतून आसाव. ह्या संवसाराचें कितेंय आपणावन आमी सुरक्षीत आसाव. आमचे कडेन सकड आसा म्हणल्या त्या एक चिंतपान आसात. निजाय की सुरक्षीत नात. सुरक्षीत खंय असतात? देवाच्या योजने प्रमाणे त्याच्या राजांत असलेले मात्र सुरक्षीत असतात. त्याच्या राजांत आमी येजे, राजांत आमी आसाव गे म्हणून आमी पळयचे. हें देवाचें योजन. देवाच्या योजनांत आमी भरती जायचे. त्या देखून आत्मीक रितीन निर्धार तुजो.
देवाचे उतार तुवें तांकां दिवयेत, देवाचे उतार तांकां ऐकशें तुवें करयेत. आयकल्ल्या निर्धार तांचो तुजो न्ही, तुवें कांय फोर्स करूंक जायना. त्या देखून खंयचोय निर्धार हो संवसारी निर्धार घेता आसतना आमी फाटीं फुडें चिंतूंक आसा. वय मू निर्धारांत आमी सोलवंक नजो. खंयचो एक निर्धार कांय घेतना खंयचे एक हात घालता आसतना हें आख्रेक खंय व्हरून पावयता, हें सक्सेस जाता गी ना गी, आनी तूं फेल जाता गी पास जाता गी, नाजाल्यार खंयचें कितेंय करूंक वेचें न्हय. तुज्यार कितलें आसा तातूंत तुवें दादोशी जायचें, तितलेंच पुरो. देव दिसा दिसाक जाय जाल्यार आमकां सकड देव दिवनूच आसता. देवाच्या राजांत आसलेल्यांक कांय उणें ना. देव तें दिवनूच आसता. देवाक तें कळीत आसा. तो कोणाक ऑर्डर दिला, त्या दिसाक ऑर्डर दिला देवान. तो दीस आमच्या विशयान खंत करता. आमी कांय खंत करचें म्हणना, आयच्या विशयांत खंत आमी करचें म्हणना. त्या दिसाक देवान सोडलां. तुजें काम कितें? देवाच्या राजांत वावर करचें, देवाचें राज परगट करचें, देवाच्या राजांत तुवें वावर करचें, हें देवाक मुख्य. तूं ह्या विशयान चिंतचें तें देवाक सोड. देवान कोणाक सांगलां? ह्या दिसाक सांगलां गे. माथेवाच्या वांजेलान पळोवंक गेल्यार आमकां कळटा, कन्नडान सारकें बरयलां. तो दीस ती चिंता करता की. त्या देखून ह्या संवसारा विशयान कांय आमी चिंता करचें नाका. त्या दिसाचे तो दीस चिंता करता. देव कितें आमकां गरज आसा तें सकट देव फावो करता. बॉल भलायकी आमकां दिसाक जेवंक खावंक न्हिसोंक पांगरोवंक रावंक बिडार हें सकट देवान आमकां दिलां. वय मू हें सकट दिल्या मागीर देव आमकां राखता की सांबाळटा न्ही गे, राखता सांबाळटा सकट करता. तरेवटी आमकां आमचो भावार्थ आमी दंडळूंक नजो. भावार्थ आमी कितें जाता, भावार्थांत अस्कस जाता. भावार्थांत घट करच्या खातीर साबारपोटी आमकां वयर सकयल जावंक पुरो. जाल्यार आमी तातूंत धैर्य सांडचें न्ही. साबारपणी कोणाचें कितें आयकूंक मेळोंक पुरो, कितें सांगूंक पुरो, जाल्यार तांचे वयरें कांय करूंक जायना. देवाच्या राजांत तूं आसतना तूं सुरक्षीत आसाय, ते सकयल देव सांबाळटा. हें आमच्या मोतींत आसूं दी. त्या देखून खंयचोय निर्धार घेता आसतना आमी फाटीं फुडें पळयचें. जेजून सांगल्या संवसारा रितीन निर्धार घेता आसतना आमी पळयचें. तो आख्रेक आमी खंय वचून भोंवता. त्या देखून आत्मीक रितीन निर्धार घेवंक तुज्या हातांत कितें आसा? देवाचे उतार आसा. हे उतार आयकून तुज्या आत्मीक रितीचो निर्धार तुवें घेवचें. कित्याक म्हळ्यार हें प्रामुख्य जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार देवा संवसाराचे स्थापने आदींच देवाचें हें योजन जावन आसा. त्या देखून ह्या योजनांत आमी भरती जावंक आसा. आतां भरती जाल्यार हांगा ओगोत बसोंक न्ही. आमी देवाच्या राजांत आयल्या आनी सुरक्षीत आनी कांय गरज ना. हांगा संपूर्ण कांय घेवंक आसा. आनीक आमचें तें कितें उणेंपण आसा म्हणलें चिंतून आमी जियेचें. कितें उणेंपण आसूंक पुरो. वय मू एकलो अधिकारी आयलो, तो सगळ्यांक संपूर्ण म्हूण चिंतून आयलो जेजूसाचें. वय मू तो संपूर्ण म्हाका सकट हांव ससनाची जिबीत जोडटलो म्हणल्या त्या इराद्यान त्या आलोचनान तो जेजूसाचें आयलो. जेजून कितें म्हळें? तुका एक उणें आसा. तशेंच आमकां कितें एक उणें आसा तें आमी पळयचें. तें आमी देवा कडेन सांगचें. कितें म्हाका उणें आसा, खंयच्यात हांव उणेंपण भोगून आसा, कितें म्हजें थंय उणें आसा म्हणल्यार सदांच आमच्या मागण्यांत आमी देवाक सांगाचें. त्या देखून देव कितें करता? सदांच तुजें उणेंपण दाखोवन दिता. तें आमी कितें करचें? संपूर्ण करून वचाचें. तें आमी संपूर्ण करून येताना कितें जाता? आमी संपूर्ण कांयक पावता. हे राजांत देवाच्या राजांत कित्याक म्हळ्यार संपूर्ण कांयक पावोंक, आमचें सुखी तिदवंक, आमचें उणेंपण कितें आसा तें तिदवंक, आमचें तें राग मोसोर अगेन जद्द फारीकपण कितें आसा जाल्यार तें सगळें भायर उडयचें न्ही गे. परचे दिसा आमी शिकोवन आयली हें फेस्त आमी आचारचें. कितें म्हळ्यार आमचें तें मेळेपण खोटेपण आसलें सगळें काडीचें. हें फेस्त आमी सदांच आचारचें म्हणून आमी देवाच्या उतरां मुखार आमी आयकलां. तशेंच आज आमी हें निर्धारा विशयांत आमी आयकलें. आत्मीक रितीन तुजो आनी ह्या राजांत आयल्या नंतर वावर आसा, काम आसा, हाका सगळ्यांनी मेळोवन आमी हें देवाच्या राजांत मुखार सून वचाचें. आमकां हांगासर विंसून देवान योग्य म्हूण चिंतून हाडलां. तशें जाल्ल्यान आमी देवाक कितें करचें न्ही, आमी अविश्वासी जावचें न्ही. विश्वासी जावन आमी विश्वासी साकोर जावन ताचें काम आमी मुखार सून व्हरया. आमेन.